like, subscribe and get notified. A day after the tragic stampede near the Sri Lehrai Devi temple in Shirgamv, which claimed 6 lives and left several others injured, the residents of Podosem recounted the horrific experiences of the incident. The initial 2 lines of devotees expanded to 6, causing the crowd to swell. Due to the slope of the terrain, devotees struggled to maintain their footing and began to fall. He described a sudden surge from behind, led to people collapsing on the ground, with those at the front of the lines suffering the most. तेजे वडील असले, त्यांचे पप्पा असले, ते लाटीन पावले भितर आणि ते भितर चिड्डले आणि गेले. ॲक्च्युली किती 2 लाईनीपेक्षा चढ लाईनी झाल्यो अशें. ॲक्च्युली कशें आसता की जेन्ना आमी अग्निदिव्य करता म्हणजे जेन्ना होमखणांतल्यान आमी प्रवेश करपाक वयता तेन्ना 2च लायनी आसता. पूण जेन्ना आमी तळयेर न्हाता आणि मुड्डेर आमी जो कोल घेवन येता तेन्ना आमी फक्त आमचे 2च लायनी आसता. पण जालें कितें की ही लायन आसा म्हणून अश्यो 2 लायनीच्यो 4 जाल्यो, 4च्यो 6 जाल्यो. तर त्या कारणान थंय गर्दी चड जाली आनी ती देवती असल्या कारणान थंय लोकांक थंय कंट्रोल जायना आलो. येवन लोक तेंचेर एकामेकाचेर पडपाक लागले आनी ती जेन्ना खूब गर्दी जाली तेन्ना ती लाट येयली आनी पडली तेजेर. म्हटल्यार जे कोण फुडें कोण लोक आसले तेंचेर फूल ती लाट पडली आनी लोक चिड्डले आनी तेतून हांचो दुर्दैवी अंत जालो. जेन्ना ती लाट येयली तेन्ना सुर्या न्हयेकर जे आतां एक्सपायर्ड जाल्या ते आनी तेंचो चलो पांडुरंग न्हयेकर हे ते लाटीन पडले भितर, ते झुंबडीन ते भितर पडले. पूण ते जेन्ना भायर सरताले तेन्ना तांकां भायर येवपाक चान्स मेळोंक ना जालो. म्हणून त्या जो तेंचो चलो आसलो पांडुरंग न्हयेकर तेणें कोणाक तरी एका धोंडगणांक घास काडलो म्हणून तो मातसो तेजो हात भायर काडलो आनी तो तितूंतल्यान येवपाक भायर सरतालो. पण तो पर्यंत तेजेर पांय माड्डून ताका चिड्डून ते फुडें पावले आनी ताका मागीर कोणी तरी ओडलो. आमच्या भितरल्यान कोणी एकट्या धोंडगणान ताका ओडलो आनी ताका सायडीक काडलो. जेन्ना तुमी त्या सिच्युएशनान आसले न्हू तुमी म्हणजे दुकानां कशी घाल्ली? रस्तो बारीक आसल्या कारणान जाग्यार बसलेले, आमच्या जाग्यार बसले. कोणी तरी सांगले म्हाका जुनी जाल्या म्हणून. ताका लागून हांव कशें तरेन धांवले, काज्याच्या मानासून धांवले आनी पयले कितें गाडयेन 3 बॉडी काय कितें म्हाका खबर नासली कोणाक घातल्या ते. म्हणजे 3 जाणांक घालतना हांवें गाडयेन पयलें काज्याच्या मानासून तुयरो. तेन्ना म्हाका दिसलें म्हाजो भुरगो आहा न्हू, खंय आहा कितें आहा तें म्हाका खबर नासली. सायडीक ते दुकानां जी लायली पळय बारीक रस्त्यान सायडीक दुकानां, त्यो दुकानाक लागून लोकांक सायडीक वचोंक मेळोंक ना. सायडीक वचोंक मेळोन ते दुकानाक लागून लोक थंयच उरले न्हू. हे सायडीन सरपाक मेळनासले, हे सायडीन सरपाक मेळनासले. ताका लागून ती जुनी एकार एक पडोंक लागली. म्हणजे सायडीक वचोंक मेळोंक ना म्हणून इतके मोठे हय काही प्रमाण हे सायडीन वचोंक मेळना. ताका लागून ती थंयच उरलेली. एक सायड कंपाउंड आहले आनी लायटी वायरी लोंबो लागले. ताका लागून ती शॉक करून पास जाली. म्हाका अशें दिसता की जे दोणांक पळय जी इतली दुकानां स्टॉलां लायतात इतली लावचीच न्ही. आनी लोकांक पळय सगळ्यांक पळय जे लायटीचें कनेक्शन दिता पळय ते एक थंय मिक्स जाला. म्हणजे लोकांनी पळय बेतां मारल्या पळय ती ओली असली बेतां पळय आनी ती बेतां त्या वायर शॉर्ट जाल्या आसतली. पूण तशें जावंक जायना. त्या पेक्षा म्हाका अशें दिसता की ते दुकानां दिवची न्हू. Some had a lucky escape. Sandeep Gaokar, another resident who was near the site of the stampede, said, I was unable to join the lines. I sat down. आमी जेन्ना आमी कोल हाडून गेले न्हू तेन्ना आमी सगळे रांकेर रावले. तेन्ना म्हणलें आमचे तेंक फुडें कोण आहा तेंका व्हरून दी कोल. म्हणटकीर हांव गेलो म्हणटकीर म्हाका ती मेळना जुनीन ती. एक 4 लायनी जाल्यो. म्हाका फ्रेड जाले ते सगळे चुकले. तेन्ना हांव सोदता हांव मेळना म्हणून हांव थंय बसलो एक म्हाज्या घरा सायडीक बसलो. नंतर हांव तेंची वाट पळयतालो येतली म्हणून कोण म्हाका मेळना म्हणून हांव कितें ते आमचे पर्येज आनी भुरगे आसले तेंच्या हांव गेलो 2:30 सुमार गेलो. एक 2:45 सुमार होमखणासून गेलो ते हांव मेळना म्हाका ते आमचे. पूण कितें जालें म्हाका कांय खबर ना पयलीं किंवा हांव पयलीं पावलो ना थंय. जुणीक हांव नसलो ती नंतर गेलो हांव. तेन्ना सगळें ते पण जेन्ना मागीर तुमी पावले पळय तेका एकमेकाचे लोक पडले जाल्यार की सायडीक सरलेलो सायडीक तेन्ना कमी लोक जाले ना. तेन्ना सगळे जेन्ना ते 1 मिटराचे डिस्टन्स आसले पळय 1.5 मिटराचे डिस्टन्स आसले पळय तेन्ना ती झुंबडी येवन सगळे लोकांचेर पडली, लाट पडली आनी तातूंतच आमचो सुर्या न्हयेकर तो भितर चिड्डालो आनी प्लस ताचो चेडो तो पांडुरंग न्हयेकर आसलो पळय ताका तो इंजर्ड जालो. म्हटल्यार ताका खूब दुखापत जाली